म्हापशेकार हे नात्यान तरी आमकां एक लजेची आनी शर्मेची गोष्ट जाली कितें खबर आसा. आमी म्हापशेकार आसून आमी स्वताहून एक्चुअली हांव येयलो हांगा, म्हाका शंकर हांगा आहा म्हूण कळ्ळें. पूण दुख्खाची गोष्ट म्हणजे आयज देव आमचो बोडगेश्वर रागार जाता जाल्यार काय म्हणटा झाडाचेर बसयतालो. आज देव बोडगेश्वर रागार जावन चीफ ऑफिसर एसीन बसता. आज देव बोडगेश्वर रागार जावन आयज आमचो म्हापशेचो आमदार घरान बसता. आयज बोडगेश्वर रागार जावन गोंयचो चीफ मिनिस्टर पयले दिसा हांगा येता आनी त्या दिसा म्हणटा भिवपाची गरज ना. पूण आयज म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील जे आसा आयज जे पयशे घेता 23 लाख कलेक्शन जाला तेन्ना हांव म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो चीफ ऑफिसराक आनी तेजे रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसा आमदार जो आसा न्हू ताका हांव एक प्रश्न करता. जे 23 लाख रुपया जे तुमी कितें घेतात लास्ट इयर 19 का 20 लाख रुपया घेतलेले तेज्या पैकी ह्या शेतकाऱ्यांक तुमी कितें फायदो करून दिल्लो आसा हे हांव म्हापसा म्युनिसिपालिटीक विचारता. तुमचे हांगा आस्पाव कितें आसा. जर म्हापसा म्युनिसिपालिटीच्या एरियेन जर हे देव बोडगेश्वर स्थानक जर पडटा म्हापसा म्युनिसिपालिटीन जी पुजा बांदता सुद्दां न्हू ती ते कोणाच्या पयशान बांदता हें आमकां कळपाक जाय. हांव म्हापसा नगरपालिके तेंच्या प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष खंयचेच नगरसेवक जे रागार ना. पूण हो जो कचरो जो आसा न्ही ही जबाबदारी म्हापसा म्युनिसिपालिटीची आसली. म्हापसा म्युनिसिपालिटीन आयज जर शंकरान सांगलें त्या प्रमाणे दिसाक जर तेंच्यांनी 50 लेबर जर घातले न्ही एका वरा भितर सगळे जातले आसले. पूण म्युनिसिपालिटी कडेन आयज लेबर इतले आसून म्हापसा म्युनिसिपालिटीची आयज चीफ ऑफिसर जो आसा MLA जो आसा न्ही तर काय म्हाका MLA हो दात्रेक हो दिसूंकूच ना हाली. खंय दिसूंक ना. खंय गेला अमेरिकेक गेला दुबय गेला आनी स्विझर्लंड गेला खंय आनी खंयच्या चंद्राचेर गेला खबर ना. चंद्राचेर मून म्हणटा तेजेर गेला जाल्यार म्हाका खबर ना. आतां खंयच्या झाडाचेर हो हनी सोदता तेच कळना म्हाका कळ्ळें. आतां एक गोश्ट म्हापशेकारांक सांगूंक करता हांव फकाणां करिना. जे हांगा भावीक जे येतात आनी जे तांकां परमिशन जे हांगा दितात कोण असली कामां करपाक म्युनिसिपालिटी पयली फावटी हांगा येयल्या आनी म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे ऑफिस हे म्हापसा आमच्या देवस्थानाच्या हितून तांकां ऑफिस दिल्लें. तेंच्यांनी रसिडी छापलेल्यो हांगा आनी रसिडी मारल्यात तेंच्यांनी आनी तेंच्यांनी हे लोकांक परमिशन दिल्लें हांगा म्युनिसिपालिटीन परमिशन दिला. एज अ गव्हर्मेंट ऑफिसर चीफ ऑफिसर हे नात्यान तर चीफ ऑफिसर हितून जबाबदार आसा की जी ज्या हांगा तेंच्यांनी चिकनाची स्टॉलां बिफाची स्टॉलां जी हांगा घातलेली न्ही ते म्हापसा म्युनिसिपालिटीन जेन्ना रसीड जेन्ना छापता आसतना रसीड जेन्ना तेंचे कडेन घेता आसतना 8-10 हजार तेन्ना विचारूंक ना हे तुमी स्टॉल कसले घालता काय म्हणून. फूड अँड ड्रग्स थंयसर येता कित्याक लागून येता नाटकां करपाक येता हांगा. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हे कंप्लीट हो मुख्यमंत्री हाका जबाबदार आसा. मुख्यमंत्री कडेन आयज म्हणटा ते वेल प्लॅन म्हणटा ते ना. गोंयची नाशाडी जावपाक गोंयची वाट लावपाक सगळ्यांक पयलीं सर्वप्रथम म्हणटा तो बोडगेश्वर स्थळान रावन हांव सांगता गोंयचो मुख्यमंत्री हाका जबाबदार आसा. हांव प्रत्येक फावटी सांगता मुख्यमंत्री हो बेशिस्त वागता. मुख्यमंत्री हाका कांयच हाका ज्ञान ना गिन्यान ना कांयच ना आनी ताका जर कितें म्हटलें न्हू तर तो भिवपाची गरज ना म्हणटा. पूण हांव बोडगेश्वराच्या स्थळार उबो आसून तुमकां हांव सांगता की म्हापशा शहराची आयज बोडगेश्वराच्या नांवान तरी जर तुमी जर पयशे जर घेता जाल्यार म्युनिसिपालिटीन हे 23 लाख रुपया घेतलेले हे 23 लाख शंकरान सांगले त्या प्रमाणे फुडल्या वर्सा म्हापसा म्युनिसिपालिटीक देवस्थानाच्या कमिटीन जी नवी येणारी आनी तेंच्यांनी जनरल बॉडी मिटींग ठराव पास करपाचो. जे म्युनिसिपालिटीचे फक्त कितें आसा न्हू 10 रुपया का 20 रुपया तांकां दिवपाचे आनी वयले जे पयशे हे जे स्टॉलवाल्यांनी ट्रस्टीक दिवपाचे आनी आमी जे सांगले त्या प्रमाणे एक्टिविस्ट जितले गोंयान जे आसा न्हू आमकां एक दीस पुरो साफ करपाक हे पयशे ट्रस्टी वचोनी म्हणून मागता. देव बरें.